बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सम्याच्या भडव्यान मरिये बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गद्देस्तले न मान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सगळ्या स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान देवाच्या माये आम्हा बाप्पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आबळे समेचे साखर तुझ्या सुप्रमाणे बजते जाव न मान मरिये कृपेन भरले समे तुझे सगळ्या स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान देवाच्या माये आम्हा बाप्पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. आणि देवाचं पूत मुनी सलो आणि आमच्यामध्ये जेलो न मान मरिये कृपेन भरले समुद्र सगळ्या स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान देवाच्या माये आम्हा बाप्पियांका ते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माई आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसवण्यास आम्ही बहुजनच्या टके माग्या ये सम्या भडव्यान बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जण झाल्या कष्ट आणि कुसोबी जे जीवनपणाच्या आनंदात आम्ही पाऊशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हणून आम्ही मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सम्यामरी फात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या भडव्या मुजा राखण्या सर्गींच्या दयेन मका दिला बेताबेन मुझी मौत उजवाडाय मका राख संभाळ तलय. आमेन. ससना सविष्य दितांका येसुम्या तुम्ही निरंतर प्रकाश संचर पंकरी समाधाने इंती विषय खेळीत. आमेन. श्रेष्ठ बडव्या सा मिंगेली आमच्या सुधात आमका संभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचेर आणि पासांचेर आड येवंक आमका आदार दी. सम्मी देव तांकां फरमाव दी म्हणून परत मागता आणि तू ये सर्गावयल्या फौजेच्या कुवारा आत्मे विबाडो संसर्गला विस्तारला सैताना कांताच्या हराकटा आत्मा देवाचे पदवी अमकडा लुट घाला. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येव तुझी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच या संसारान जाव. आमचं दिसपडतो नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सवय असा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. एक घडी बोर आमचे डोळे आम्ही दंपिया दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दवरया यो ब्रेसरसो दीस दिल्ल्या त्या सोम्याक आम्ही अर्गांदिया. या ब्रेसराच्या दिसा त्या सोम्या लागी आम्ही खुरपा माग्या. आज आम्ही ताचो ताळो ऐकूनच्या पासून आज आम्ही ताचो अनुभव करच्या पासून आज देवाचे उतर म्हणता परत या ब्रेसराच्या दिसा Lamentations 3:22-23 तासो मोग
त्या देवाचो मोग तसो विश्वासी मोग तो कधीच संपना, कधीच संपना. तुवें खंयच्या अँगलान तो मोग पळयल्यारय तो मोग कसल्याक आसता. तुवें कसल्या तकडेंत ते तुकल्यारय ताचे वजन उणें जायना. तसलो मोग तासो मुजे खातीर आनी तुजे खातीर. तसलो मोग तो म्हजो आनी तुजो करता. आज त्या देवाच्या मोगा पासून आमी अर्घा दिवया ताका. आमचे माईक आमी अनम्यूट करया. आमचे माईक जाता जाल्यार आमी अनम्यूट करया आनी त्या सोम्याक आमी अर्घा दिया. जाता सगळे तुमचो माईक अनम्यूट करा, अनम्यूट करा. आज तो सोमी तुझे आनी म्हजे मदें आसा. ताचे उतर म्हणटा ताच्या काकुळतीक कधीच अंत ना. आज या ब्रेसराच्या दिसा आमी उठल्या जाल्यार ती ताची काकुळत मात्र त्या ताच्या काकुळती पासून अर्घा दिवया. त्या राती कालच्या राती आमकां बरी न्हीद दिली. वायट सपनांत हांव राखलें आमकां. सकाळी वेळार उठयलें. आमची भलायकी बरी आसा ती सोम्यान दिल्ली. ह्या सकाळी उठोन आमी सगळें पळोवंक शकता, उजवाड पळोवंक शकता, सगळें आयकोंक शकता, सगळें एक्सपिरियन्स करूंक शकता हांव जाल्यार ताची कृपा जावन आसा. त्या ताचे कृपे पासून आमी अर्घा दिया. सगळे माईक अनम्यूट कर. एक घडीभर सांगाता म्हणून स्तुती करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God, Hallelujah, praise God, hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Thank you, Jesus, thank you, Jesus. praise Hallelujah, you, hallelujah, praise you, hallelujah, praise hallelujah, you, hallelujah, praise you, hallelujah, praise you, hallelujah, hallelujah. praise you, Hallelujah, praise hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah, Jesus, praise you, Jesus, praise Jesus, you, Jesus, praise Jesus, you, Jesus. praise you, praise you, Hallelujah, praise you, Heavenly hallelujah, Father. hallelujah, Thank you, hallelujah. thank Maik you, thank you, hallelujah, thank you, hallelujah, thank you, hallelujah, thank you, hallelujah. thank kan you. स्तुती करा. Hallelujah, दोन्ही हात Jesus, दोन्ही hallelujah, praise रूपान you, hallelujah, स्तुती करा. hallelujah, praise you, hallelujah, praise you, hallelujah, Bara praise you, bara di hallelujah, praise bara you, di hallelujah, bara praise di you, bara di praise hallelujah, you, bara di praise bara hallelujah. you, di bara di praise bara you, di bara di Jesus, bara di praise bara. Thank you, you, God. Jesus. We Hallelujah, praise you, hallelujah, Jesus, glorify praise you, hallelujah, you, lift you praise up, you, hallelujah, Jesus. hallelujah, praise you, hallelujah, praise you, hallelujah, praise you, hallelujah, God. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. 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 Jesus, Jesus, Hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus, hallelujah, Jesus, Jesus. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, जेजू तुझे hallelujah, भाऊ पवित्र hallelujah, अमल hallelujah, रगत या घड्या hallelujah, मागून hallelujah, घेता सम्या. hallelujah, hallelujah. सगळं Hallelujah, जमतीच्या मागून hallelujah, घेता सम्या. hallelujah, या hallelujah, जमते hallelujah, युट्यूबचे hallelujah, या hallelujah, जमचे hallelujah, जॉईन झाल्या तुझ्या hallelujah. सगळ्या भुरग्यांक तुझ्या Hallelujah, आता समर्पित hallelujah. सम्या. जेजू तुझ्या भाऊ पवित्र Hallelujah, अमल रक्त hallelujah, हर एकला hallelujah, दुनिया hallelujah, कर कवर hallelujah. कर सम्या जेसू. हर एक खोटे पदी Hallelujah, खोटे सकत hallelujah, सम्या जेसू. hallelujah,
तुझ्या रक्तान बनवून तुझ्या क्रुसामुळं सोयन पडून दिसो मी जेसू तू दैविक सकत आज हर एकलाचे देवाने दिसो मी जेसू दैविक सकत हर एकलाचे देवाने दिसो मी हालेलुया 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 जेसू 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 केरला बरा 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 हालेलुया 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 जेसू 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 हालेलुया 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 पायाच्या डोंपरात असले दुःख जेजू समर्पण दे जेजू तुका आपडते असा पायाच्या सखैल सखैल पायाच्या सखैल किती जळच्या पर्यंत जातले तू ओलपन असले जेजू याकडे तुका रिलीफ दिते असा हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. आज या बेसराच्या दिसा आमका ताच्या आत्म्यान चलोंक जाय देवाच्या आत्म्यान आमकां चलोंक जाय देवाचो आत्मो आमकां सारकें आसा ते वेंचून काडूंक सारक्या वाटेन चलोंक तो देवाचो आत्मो आमकां आधार दितलो आमी खंयच्या वाटेन चलत जाय ती वाट तो सोमी दाखयतलो तो पवित्र आत्मा दाखयतलो आयजाया 30:21 जावं तूं उजव्याक वेतना जावं तूं दाव्याक वेतना तुजे फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले हिस्स ती वाट तिचेरच तूं चलून वच हिस्स ती वाट तिचेरच तूं चलून वच तुवें खंयच्या वाटेर चलत जाय खंयच्या वाटेर चलत जाय देवान निर्धारीत करून दवरला देवान तुजे खातीर बरी मांडावळ घालून दवरल्या आयजाया 48:17 हांव सर्वेस्पोर तुजो सर्वणदार इस्रायलचो पवित्र देव अशें म्हणटा हांव सर्वेस्पोर तुजो देव तुज्या फायद्याचे ते हांव शिकयता आज या ब्रेसराच्या दिसा म्हज्या मोगाच्या भावा म्हज्या मोगाच्या भयणी जेजू तुका म्हणटा तो तुज्या फायद्याचे ते शिकयता या ब्रेसर दिसा तुज्या फायद्याचे तो शिकयता तुज्या फायद्याचे आज हांवें पातयेवंक जाय आज जेजू म्हज्या फायद्याचे आसा ते म्हाका शिकयता म्हज्या फायद्याचे ते शिकयता आज हांवें तुवें चलोंक जाय ते वाटेन हांव तुका चलयता म्हणटा देवाचें उतर आज तुवें खंयच्या वाटेन चलत जाय तें तो तुका सांगून दिता तो तुका सांगून दिता आज ताच्या उतराचेर भरोसो दवरया आज ताचो आत्मो आमचेर देवून येवं दी आनी तो आमकां चलोवन व्हरूं दी म्हणून सांगता म्हणून हे उतर 3 फावटी घट्ट तळान क्लेम करया आयजाया 11:2 सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शणैपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो आयजाया 11:2 सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो सर्वेस्पराच्या शणैपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो आयजाया 11:2 सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो ताने समजणेचो आत्मो बुद्धीचो आनी पदवेचो सर्वेस्पराच्या शणैपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो नमान मरिये कृपेन भरले सोमे तुजे सवय आसा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू
समर्पण दिव्या विशेषरान या कणांत माग्य विशेषरान हर एक कोर्टाचे केस कितले जाणां कष्ट दगदणी एम्प्लॉयर कष्ट ते आसात कोणी फोट फिर्याद घालून केस घाल्या जाग्याची केस कोणे फसयला कोणे पैसे भितर गेल्यात कोणे फॉर्जरी करून जागो भितर गेला जावंक पुरो समयाच्या तान भेटून दिवया समयाच्या तान समर्पण दे विशेष सरान आमचे एक भाव लागले की 3 वर्ष जावंक आयले रिलीजचे समस्या ताचे एम्प्लॉयराक ताचे पार्टनराक समयाच्या तान भेटून दिवया आणि सगळे कुटुंब समयाच्या तान भेटून दिवया कितल्या जणांच्या जाग्याचेर वर्सां केस चलून आसा ती केस कॅन्सल जावचे बसत मागया सांगा आता मेळून येऊ तर 3 फावटी क्लेम करया साम 146:7 दग्ध भक्ताल्यांक तो नीत करून देता भुकेल्यांक जेवण खावंक दिता सर्वेस पोर सुखा दिता साम 146:7 दग्ध भक्ताल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्यांक जेवण दिता सर्वेस पोर सुखा दिता साम 146:7 दग्ध भक्ताल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्यांक जेवण खावंक दिता सर्वेस पोर सुखा दिता नमान मरिये कृपेन भरले समित येसुवे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवान मरिये देवाच्या माये आम्हा पाप्यांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन काम 30:2 सर्वेस परा मुझे देवा हावे तुका उल मारलो आणि तुवें म्हाका बरो केलोय हावे तुका उल मारलो आणि तुवें म्हाका बरो केलोय याला कितले जाणां पिडे आसतात त्या हर एक लांक समयाच्या तान भेटून दिवया हर एक आमची पिडा हर एक आमची अस्कत काय समयाच्या तान भेटून दिवया कितले जाणां कॅन्सर पडेन कष्ट आसात पाठीच्या कण्याचे दुख टीबी सर्जरी जाल्या समयाच्या तान भेटून दिवया मागे विशेष रान फादर जॉयसन फर्नांडिस पटना देखो हॉस्पिटल एडमिट आसा क्रिटिकल कंडिशन आसा समयाच्या तान भेटून दिवया सुमिता का यास घडया पटोनी देवाचो अभिषेक दितो देवाची सेवा करतलो या जग समयाची काकूळ ताचेर देवून येवं दी समयाची काकूळ ताचेर देवून येवं दी मग समर्पण दिव्या विशेष सरान समर्पण दिव्या कितले जाणां गांठी दुखू गांठी जाल्ल्यात डॉक्टरान सर्जरी करचे म्हणा तांचे बस कोणाक पोटाच्या सकयल्या बगलेन दुख असले जसं तो कापण असे याकडे खानात किती समस्या असतात जसं तो कापण असे याकडे आमच्या लीनाबाई कुशी समर्पण दिव्या तिचो पायाचो घाई सगळे इन्फेक्शन जसोच्या आंमल एक रक्ता नितळ सांदी जसोच्या आंमल रक्ता नितळ सांदी कितल्याना पीसीओडी प्रॉब्लेम हाई ब्लीडिंग कंटिन्युअस ब्लीडिंग समजता समर्पण दिव्या कितले जणांक कठीण आंग पांग दुख उठोंक जायना एलर्जी समजता भेटून दिव्या विशेष भेटून दिव्या ह्या दिसांनी ह्या आवाजच्या सगळ्या कितलीशी प्रायस्त आसात तांकां पळोवचे तसली कोणी ना ओल्ड एज होमात आसात सिनियर होमात आसात वय तांकां बरी फॅसिलिटी मेळटा वय पूण जाल्यार तो मोग कसो ती आशेतात तो मोग तांकां मेळना आज
कितलेशे प्राय असता विंगड विंगड पिड्यान कष्ट नसत. कॅन्सर, शुगर, बोटां कातरल्यान थोड्यांची, थोड्याच्या हातांनी बोटांनी बँडेजेस आसा दाळाय, थोड्यांक अल्झायमर उडासच सुरना कितें. देव या लोकांचे काकूळट करू दी, सगळे सिच्युएशन बदलून दी. देव सदैव कत्मो या गावाचेर भोवाट बरो दी म्हणून मागया. सांगा त्या म्हणून येवता 3 पटी क्लेम करया. Psalm 30 verse 2. सर्वेस्परा मुझ्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. Psalm 30 verse 2. सर्वेस्परा मुझ्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. Psalm 30 verse 2. सर्वेस्परा मुझ्या देवा हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवान मरिये देवाच्या मायामाव्यासाठी विनंती करत आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. समर्पण दिन माग्या विशेष आमच्या भुरग्यांक सुम्याच्या समर्पण दिव्या. आज कितलेशे आवय बापय आपल्या भुरग्यांपासून रडून आसात. कितलेशे जाणां तांच्या भुरग्यांक सैरीक मेळना म्हणून मागून आसात. आज कितलेशे आवय बापय आपल्या भुरग्यांपासून दुखां गळीत आसात. त्या भुरग्यांपासून तांणी आपली सगळी जिणी झरयल्या. तांचे तावन पयस रावून गळोवन गळोवन तांकां जाय जाल्यार सगळे दिवयला. आज ती भुरगीं तांचे लागीं उलयनात. आज ते भुरगीं तांचे तोंड पळोवंक की तांकां मन ना. आज तांकां सुम्याच्या समर्पण दिव्या. देव त्या भुरग्यांक स्पर्श करू दी, तांचे काळीज मोवाळ लावून दी. कितले भुरगीं वायट संगतपणान गेल्यात, कोणाकोणाचे आयकोन आज कुटुंबांत कन्फ्युजनान घालतात. आज आवय बापय तांच्या भुरग्यांनी भायर वतना काळीज धरून बसतात. केदार कसले सूख करतात तांकां कळीत ना. आमची भुरगीं खंय सांपडतात गे, खंय शिरकतात गे. त्या बापय दीस आनी रात त्या भुरग्यां पासून मागतात. सोमाशेतान समर्पण दिव्या. आज विशेष युवा जाणां पासून मागया. युवा जाणां पासून मागया. आमचे युवा जाणां पवित्र आत्म्यान भरून दीत. आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरून दीत. आज सारख्या वाटेन चलोवंक देव तांकां जाणवाय दिवन दी. वायटाच्या हातान सांपडनाशे देव तांकां राखों दी. हर एका वायट संगतपणांतल्यान, वायट एडिक्शनांतल्यान सुटका मेळचे पासून. कितले युवा जाणां डिप्रेशन आसात, रॉंग रिलेशनशीप, सगळे सोम्याच्या तान भेटून दिव्या. सगात मेळप येवतर 3 पटी घट्ट तळान क्लेम करया. आयजाया 57:18. तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या, पूण हांव तांकां बरी करतलों. काळी तांचे पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलों. आयजाया 57:18. तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या, पूण हांव तांकां बरी करतलों. तांकां आनी तांच्या पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलों. आयजाया 58:17. तांणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या, तांकां बरी करतलों. तांकां आनी तांचे दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलों. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझ्या सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू.
Bagende Maria देवाच्या माये मप्या करते रताने मरणाच्या कळे आमेन. या क्रेशकना जत जलारा मेदी बियर पड्या तो नी हा तो रुबारिया सगळ्या पिटिशन बसत माग्या कितल्या जणी आमच्या की मागून चांगला विंगड गरजा बसवत तर सगळ्या गरजा बसवत माग्या विशेष सरान एकल्या भावान पिटिशन गल्ले पोरच्या दिसा त्याचे त्या एक रिक्षा ऑटो रिक्षा खान घेऊक मागून असलो आणि त्याने पिटिशन गल्ले आज त्याने टेस्टमनी त्याचा देवाच्या दयेन देवान बेस हांव घाले आणि ताका बरी एक रिक्षा घेवंक ताका आधार दिलो देवान ताका एक बरी एक रिक्षा ऑटो रिक्षा खाण घेवन दिल्ल्या पासून तो देवाक अर्घा दिता आज विशेष देवाक अर्घा दिता आसतना याने कितले जण असतात फायनान्शियल प्रॉब्लेमाक कष्टून असतात कामाच्या समस्यान कष्टून असतात सगळ्याक समस्या भेटून दिव्या मागे विशेष सरान प्रेसिल्ला डिसोजा प्रेसिल्ला फेराओ तिच्या दुवेक समस्या समर्पण दिया मरिया लोबो सिनेला मायकल प्रेसिल्ला डिसोजाच्या पुताक समस्या भेटून दिया लॉरेन्सिया फर्नांडिस राणी म्हणल्या भुरग्याक बरें काम मेळच्या पासत लिली फुर्टाडो रेचेल रॉकी लिझा जुलियाना असेन्सा डायास विक्टर वियाना डेविड सिल्विया साजिद आयवन क्रिशल या भुरग्याक समस्या समर्पण दिव्या कितले भुरगे आज एक्झाम बरयत आसा तांकां समस्या भेटून दिव्या शांती पिंटोक समस्या समर्पण दिव्या विशेष कितन युरिन इन्फेक्शन कष्टून आसात जेजू ताका यास घडये स्पर्श करून दी जेजूची कुणकचे सकतांचेर देवोन येवन दी देवोन येवन दी या घडये देवोन येवन दी या घडये अवेगन मस्करिनस समस्या भेटून दिव्या क्लेरा आल्वाक समस्या भेटून दिव्या डिसोजा म्हणल्यार ह्या लायनीन कोण मागून आसा तांकां समस्या भेटून दिव्या कविता म्हणल्यार भयणी समस्या भेटून दिव्या रेनिल रॅन्सन सुमी स्पर्श करून दी मेल्सी रॉड्रिगस भयणीक समस्या भेटून दिव्या मागे विशेष सरान रीना म्हणल्यार भयणीचे सगळं कर्ज समस्या समर्पण दिव्या आज विशेष सरान अरुणा पासून माग्या ताचे कुवेचे लायसन्स ड्रायव्हर्स लायसन्स सबमिट करून विशेष सरान पॉलिश ड्रायव्हिंग लायसन्स अप्लाय करून घेतना जोशवा 19 हांवें तुका फरमायला न्ही दृढ आनी थीर राव भिये नाका आनी दयसण नाका कित्याक सर्वेस्व तुजो देव तूं खंय गेलो तुज्या सोबत आसतलो आज मुशेर तो स्वामी तुज्या सांगात आसा तो कंटिन्युअसली तुज्या सांगात आसा तो तुका चलोन व्हरता तो तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी सगळे पर्व समतल करतलो काश्ट जाळाची पोट करतलो आणि लोंगडाचे आडामे मोडून उडयतलो तुझे खातीर सगळी वाट उक्ते करतलो क्लेम कर विश्वासान क्लेम कर जेजू तुझ्या संगत आसा समजता समर्पण दिव्या जेरोम म्हणल्या एका भावाक हॉस्पिटलांत आसा समजता भेटून दिव्या रजाक म्हणल्या भावाक समजता भेटून दिव्या रेनॉल्ड म्हणल्या भावाक समस्या भेटून दिव्या बॉडी एलर्जी आणि डायबिटीस सुटका मेळच्या पासून अपोलिन म्हणल्या एका भयणीक समस्या समर्पण दिव्या नी प्रॉब्लेम
जॉईंट स्टिफनेस, थायरॉइड, डायबिटीस, बीपी आणि तसेच कठीण राग हाचे सुटका मेळचे पासून लिल्ली म्हणल्या बणी समाजात भेटून दिव्या. डेस्टिनी म्हणल्या बणी पासून माग्या सगळे मिश्रण असताना पैशांच्या पासून. सौम्या म्हणल्या बणी समाजात भेटून दिव्या. बॅक पेन सुटका मेळचे पासून. शालेट म्हणल्या बणी समर्पण दिव्या. सुमार 3 महिने तावन हेडेक कठीण हेडेक आणि कष्टून असा रिलीफ मेळच्या पासून माग्या. लीना, कर्मा आणि कितली बहिणी देण्या भुरग्याच्या देण्यापासून मागून असा. सारा म्हणले बहीण डिप्रेशन असा. तसेच सिस्टर लॉरेन्सिया बोन कॅन्सर कष्टून असा. त्या बहिणी समस्या भेटून दिव्या. समर्पण दे विशेष रान राईना, जियाना, जानिक, विजय, हिल्डा, लीना, मेल्विन, शरल, सोनल, टेरेजा, मारिया फेराओ, एंजेलिन, रेगो, अरुण, वॉस, क्रिस्टल, डेरिल, दिव्या, रॉनी, इवेत, जसिंता, एंडी, जेन, अनोरा, बेनेडिक्टा, जेनिसिया, जिशर, सिंड्रेला, जेम्स, किशोर, वीडा, कैल्विन, कैटलिन, लैंसी, लानित, अनीता, एशलिन, लीना, डिसोजा, लीना, वाज, लिडविन, वलेरियन, सोनल, ऑडलिन, लेथिशिया, हेनरी, मार्गरेट, रिस्टन, मिलबर्न, नैन्सी लोबो, प्रदीप, प्रतिष्ठा, प्रवीण, जॉन, प्रिया, विल्सन, प्रिंसन, विंस्टन, वायलेट, रिन्ना, अलगर, गिलबर्ट, शारोन, सिरिल, कैसी, वेनिसा, विक्टर, वीटा, रीना, अरुण, टेरेजा, काश्मीर, ट्रॅव्हल या हर एकल्या समस्या भेटून दिव्या. हर एकल्याच्या गरजो समस्या भेटून दिव्या. तुम्ही हात वैरू बाऱ्या सांगा त्यामुळं विशेष तरान येऊतर क्लेम कर माग्या. मला की 3:11 तुमच्या हिता खातीर हांव किड्याक तुमच्या पिकाचो नाश करून देऊ सना आणि तुमच्या दाखामुळे फळ दिनाचा रावचे ना म्हणता दळबरांचो सर्वेस्पर. मला की 3:11 तुमच्या हिता खातीर हांव किड्याक तुमच्या पिकाचो नाश करून देऊ सना आणि तुमच्या दाखामुळे फळ दिनाचा रावचे ना म्हणता दळबरांचो सर्वेस्पर. मला की 3:11 तुमच्या हिता खातीर हांव किड्याक तुमच्या पिकाचो नाश करून देऊ सना आणि तुमच्या दाखामुळे फळ दिनाचा रावचे ना म्हणता दळबरांचो सर्वेस्पर. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. बघेन मरिये देवाच्या माये माफिया खाती विनंती कर आता नेमच्या मनाच्या कळे आमेन. परत एक पटे दोन्ही हात वैरू बाऱ्या या पिटिशन बॉक्स आणि कितले जण पिटिशन केला माग्या विशेष तरा कितल्या जण पिटिशन किती म्हणून बरोवना जाल्यार तांची किती गरज आसा आमच्या पासून मागा म्हणून सांगून विचारला. एक क्लास माच्या भेटून दिव्या माग्या तोळे तुमच्या दाखपा विश्वासा या घडये जेजू तुमच्या हात धरून आसा. जेजू ताजे स्पर्श तुमकां दिवन आसा. तुम्ही सुमार या लयनीर 50च्या की 60 जणां आसात आणि सांगाता म्हणून मागताना देव आमच्या मध्ये आसा. जेजू ताचे हजरपणान गयता. दैविक सकत याकडे अनुभव करच्या पासून माग्या. हालेलुया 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 हालेलुया. सगळ्या भुरग्यांक तुझ्या सुम्या तुझ्या त्या समापित सुम्या या युट्यूबरचे या झूमाचेर कितले जाणां मागून आसात. सुम्या जेजू विश्वावरता विश्वास याकडे त्यांच्या माताचेर हात धरला. दैविक सकत त्यांच्या देवान यादी देवा दैविक सकत त्यांच्या देवान यादी हर एकला स्पर्श कर. हर एकला गोड कर. हर एक फायनान्शियल प्रॉब्लेम सुटकाला बाई विसाचे प्रॉब्लेम सुटकाला बाई पण विसा अप्लाय केला त्याची विसा रिलीज जाऊ दे देवा. किती रिलीज पासून मागून असतात. सिव्हिल आयडी इश्यूच्या पासून मागून असतात. पासून मागून असतात देवा. किती काही गुण जायना किती स्कॉलरशिप मिळवना
कितल्याना वीज पाय पासून राखोनच जात कितल्याना विजापासून राखोनच जात कितल्याना गांठीन दुख असा सोम्या त्या उद्रेकल्यान समापले सोम्या हा स्पर्श लाय स्पर्श कर दैरिक सकतच्या देवानी आधी देवा मागते देवा या एका भुरग्याक स्पर्श कर पवित्रात्म्या या भुरग्यांक अनॉइंट कर अनॉइंट कर अनॉइंट कर हालेलुया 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 समस्ये जेजू समर्पण दे जेजू गण करता हालेलुया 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 सगळे तुझे खाऊचे जेजू समर्पण दे जेजू बियासो स्पिरिट दिवना धैर्यासो स्पिरिट दिला हालेलुया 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 कोण सिस्टर पासत मागून साय समर्पण दे जेसू का साथ झाले कितेच ना हालेलुया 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 थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू जीसस नमान मध्ये कृपेन भरले समुद्र सगळ्यांचा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू मध्ये देवाच्या माया माफिया करते विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. येस विशेष राहणं प्रेज द लॉर्ड कोणाक टेस्टमनी दिवंक आसात कोणाक पेटिशन घालूंक आसात अशें कोणाक म्हजे लगे उलोवंक आसा जाल्यार 9900032411 ह्या नंबराक तुम्ही मेसेज धाडा तशेंच फाल्यां सकाळी सक्रामेंताचे आराधन आसतले विशेष रान तुम्ही सगळ्या गरजा बसत विशेष दैविक काकुळच्या त्या मुखांतर आम्ही सोम्या लागी काकूळ मगन भेटून दिवया तसेच सत जाल्यार फाल्यांच्या दिसा ल्हानसो मोठो प्राचित करया उपास करया आणि मागया आज कितलेशे जाणां भुरग्यां पासून युवा जाणां पासून आम्ही मागोवंक जाय तशेंच फाल्यां विशेष मागया आम्ही आजचे राष्ट्र फळा बरी जावंचे पासून मागीर कित्याक कितले जाणां काम नासतना कश्ट नासत विजाक अप्लाय केल्या कितले जाणां कळोन आयलांगी टोरंटो दिशेन कितले जाणां अप्लाय केले विजाक अप्लाय केले जावं करू PR एक्सप्रेस एंट्रीक अप्लाय केले सुमार 100 आनी एप्लिकेशन रिजेक्ट जाल्यात कितले जाणां निराशपणात आसात सोम्याच्या तान समर्पण दिवया आणि मागया तांच्या पासत ते तुमकां हर एकल्याक आयचो दीस आशिर्वादांनी बेसावांनी आनी कृपेन भरून दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू प्रेज द लॉर्ड